All Goa Milk Producers Union raised concerns over the pending milk incentives amounting to 18 crore rupees, overdue for the last 6 months. They demanded the immediate release of the incentives. The union has also urged the government to hike procurement rates, citing a sharp rise in cattle feed and maintenance costs. Farmers have warned of agitation if their dues are not cleared soon. गव्हर्नमेंटाकडे मागणी करता जी आधारभूत जी किंमत आहा ती एक परवेकर असताना 12 फक्त आमकां वाडयलेली त्याच्या फुडें अजूनपर्यंत वाढ जावंक ना तितून आजून आता तरी थोडी वाडून मागणी आहा आमचे तशेंच जी आमचे इन्सेंटीव जो उरलेलो आहा 6 महिने जाले सो आता ह्या 30 तारखेपर्यंत तरी गव्हर्नमेंटान आमकां घालपाचो कारण तेचेरूच आमचे बाकी दूधकारांचे कडबाग उठ्ठी किंवा बाकीचे विशय आहा तेचेरूच अडकून उरलेले आहा जाल्यार गोरवांक घालून आतां कांय ना आनी हाच्या फुडें जर आनी जर लेट जर केलो जाल्यार तेचो रेटूय आनी वाडटलो कारण घेवपाक जाय आसली ती एप्रील मे पर्यंत घेवपाक जाय आसली ती काय अजून पर्यंत पयशे ना ते पयशे ना जाल्यार दूधकाराक खंयच्याच आनी कांय उपाय ना जाल्यार म्हाका अशें दिसून येता की आमी हो जो धंदो करता तो गोवा डेरीचेर डिपेंड सगळो आमचो गोवा डेरीन फाटल्या 4 वर्सांक पेणीचो दर वाडयला पूण खरेदीचो दर वाडोवंक ना विक्रीचो वाडयला तो खरेदीचो रेट आमकां 35 रुपया प्रमाणे कमीत कमी 50 रुपया प्रमाणे तर ते परवडटा कारण आतां पेण पावली 50 रुपया 35 किलो आनी दुधाचो दर म्हणटा 35 किलो हेतून ताळमेळ बसना आनी दुसरें जो आतां पारंपारीक धंदो जो कोण आहा तेंच्यांनी धंदो टिकयल्लो आसा दुसरें नवे फार्मर नवी स्कीम आतां केल्यार ती कशी केल्यार 90% नवे फार्मरां ती आमकां पयलीं जे कोण स्थानीक दूधकार आहात तांकांच दिवची कारण नवे फार्मर आयज घेतात फाल्यां धंदो बंद करतात आनी हो धंदो खरोच टिकयला तर कोण पारंपारीक पयलीं धंदेकार आहा तेंच्यांनी टिकयला